आमचे एक रुरल हेल्थ सेंटर आसा आनी हेल्थ सेंटराच्या 50 मिटराच्या अंतराक बसून ना ही गजाल घडल्या। थंय एक खंय तरी संदेह लोकांच्या मनान डाऊट एक क्रिएट जाता। लोक प्रतिनिधी म्हणून कोण आमी निवडून दिता पळय तेंची तितकीच जबाबदारी आसा। ते वयता थंयसर मातशे शो मारता थंयसर आनी येता। तांकां जे पोलीस आसा तांच्या फाटल्यान लागून हें करून दिवंक जाय, कित्याक त्या बाबड्याचो आत्मो वयर गेलो पूण ताका थंय कोण ना थंयसर, पूण तेणें कसो तरी आपलो हें दाखयलो, आपलो पांय तरी दाखयलो आनी दाखयलो की येस आय वॉज बॉर्न इन दीस अर्थ आनी आपूण हांगासर येयल्लो आनी आपल्या वांगडा अशें जालां तें तुमी सोदून काडा। इट इज अ चॅलेंज टू द पुलीस। मॅडम, जे फिटस मेळलेले तुमचे गांवान आनी ज्या तरेन जे इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय, तुमकां कितें दिसता कसलो स्टेटमेंट तो वॉज इट जस्टिफायड? आमच्या मंडूर गांवांत गेले एक 2-3 दीस फाटीं एका महिलेन सकाळी हें उडोवंक गेला आसतना खंय कितें उडोवंक गेला आसतना तिणें एक बाळशें पळयलें एन्ड शी वॉज गांवचे नको तूं शी वॉज अफ्रेड ऑफ वॉट एंड शी वॉज नॉट दॅट वोकल बट देन शी कुडंट स्टे आनी तिणें कोणाक तरी सांगलें आनी कुत्र्याक लागून ते कुत्र्यान कितें तरी तो घेवन भोंवतालो तेचो पांय म्हणून ते उपचारार येयले। आतां शी सेज दॅट इट इज अ बेबी बॉय। सो ही एक क्रायटेरिया आसा की फिमेल भ्रूण हत्या करता हो एक हें जालो, पण सिन्स शी सेज दॅट इट इज अ बेबी बॉय that means it is a crime, someone has done a crime purposefully. Then this fetus that was there, the statements that were made, they say that it is not a major concern, but अशें म्हाज्या गांवांक लागून, म्हाज्या मंडूरच्या गांवांक लागून, दोंगरेच्या गांवांक लागून आनी म्हाज्या सगळ्या लोकांचो मेजर कन्सर्न आसा, कित्याक थंय आमचें एक रुरल हेल्थ सेंटर आसा आनी हेल्थ सेंटराच्या 50 मिटराच्या अंतराक बसून ना ही गजाल घडल्या। सो थंय एक खंय तरी संदेह लोकांच्या मनान डाऊट एक क्रिएट जाता। दुसरें म्हटल्यार हे जे पळय सांगता आतांचे जे लोकप्रतिनिधी आसा हेंच्यांनी मातशें फाटीक लागोंक जाय ते आमच्या पोलिसांचे, कितें ते शहानिशा करपाक जाय तेची। इट इज अ मेजर क्रायम एंड दॅट हॅज हॅपन्ड इन माय विलेज। आनी ज्या गांवांत जंय आमी म्हणटा की आमी आमच्या सटी माये कडेन आमी आमच्या ग्राम देवते कडेन भुरगीं मागता आनी आमच्या लोक तेजे कडेन मागणी मागूंक येता की भुरगीं आपणाक दी, आमच्या सुसेत माये कडेन तशेंच हें मागूंक येता। अशा गांवांत हें घडलां म्हणून म्हाज्या गांवकाऱ्यांक हो मेजर कन्सर्न जाला। दुसरो कन्सर्न म्हटल्यार आतां ते कुत्र्यांनी ते कितें तें आसा तें पिजून खाल्लां आनी कुत्र्यांक आतां तेजी चवूय लागलेली आसा। सो होय प्रश्न आमच्या मनान आनी गांवकाऱ्यांच्या मनान निर्माण जाता की जी कोण थंय माणकुली आनी भुरगीं आसा ती एकटी वयता बारीक आसा तेंचेरूय असो ते कुत्रे बित्रे अटॅक करूं शकता बिकॉज दे हॅव ऑलरेडी टेस्टेड द ह्युमन ब्लड और असोय गांवकाऱ्यांच्या मनान असो संदेह जाला। एंड देर हॅज बीन अ सिट्युएशन लायक मातशें अशें वेगळें वातावरण कशें जालां। देर हॅज अशें चर्चा जाल्या थंयसर की अशें जावचें ना, अशें कितें हें सगळें अशें कितें तरी अजून काय शहानिशा पोलीस करपाक शकना आनी पोलीस इज गिवींग वायड स्टेटमेंट्स दॅट इट इज नॉट अ मेजर कन्सर्न। आय फील एनी ह्युमन बींग इज अ मेजर कन्सर्न। सो तो कोणी आसूं न्ही थंयसर तें कितें तरी तेचें जावंक जाय। यंत्रणे कडेन तितकें सगळें आसा, CCTV कॅमराज आसा पंचायती कडेन आनी कित्याक खंय खंय लायिल्ले आसा हेचेर शोधाशोध जावंक जाय न्ही। आतां आमचे ते गांव आसा पळय तेचो सरपंच पंच बीन कोण आसा हेंच्यांनी सगळे स्ट्रिक्ट आतां मेजर्स घेवंक जाय आनी यंत्रणा जी आसा जे इन्वेस्टिगेशन एजन्सीज आसा थंय हॉस्पिटल आसा आनी कितें आसा हेका सगळें बरोवन तेंचें इन्वेस्टिगेशन जावन शहानिशा जावपाक जाय। कित्याक आतां गांवकारांच्या मदीं एक भिरांकूळ वातावरण जाल्लें आसा, सगळ्यांची भुरगीं हांगासर खेळटात हें करतात। सो सुण्यांनी तें खाल्ल्या उपरांत मागीर अशें आवयांच्या मनानूय हें जाल्लें आसा, मातशी एक जातात न्हू तें कशें तरी हें जालें का। सो गव्हर्मेंटा कडेन आनी यंत्रणे कडेन हांव मागतां की तेंच्यांनी हेतूर आपलो बारीक गोश्ट म्हणची न्हू ती की गांव जेन्ना इनवॉल्व जाता आनी आख्खो परिसर जेन्ना इनवॉल्व जाता आनी तेंच्या मदीं जें हें जाता तेन्ना तेंच्यांनी हेचें इन्वेस्टिगेशन करून थरो कितें आसा पळय भितर हें तें काडपाक जाय।
जाल्यारच तांकां वालोर आसा. आनी हे लोकप्रतिनिधी म्हणून कोण आमी निवडून दिता पळय तेंची तितकीच जबाबदारी आसा. ते वयता थंयसर मातशे शो मारता थंयसर आनी येता. तांकां जे पोलीस आसा तांच्या फाटल्यान लागून हें करून दिवंक जाय. कित्याक त्या बाबड्याचो आत्म वयर गेलो पूण ताका थंय कोण ना थंयसर. पूण तेणें कसो तरी आपलो हें दाखयलो, आपलो पांय तरी दाखयलो आनी दाखयलो की येस आय वॉज बॉर्न इन दीस अर्थ आनी आपूण हांगासर येयल्लो आनी आपल्या वांगडा अशें जालां तें तुमी सोदून काडा म्हणून. इट इज अ चॅलेंज टू द पुलीस नाव.